फकीरपाट्या त्या गांवान आसा आनी आयज आमच्या हांगासर पंप हावस तेजें इनॉग्रेशनाक आयज फावंडेशनाक आयज हांगासर उपस्थीत आसलेले आमच्या तोरच्या गांवचे आमच्या मेंबर्स, तशेंच म्हाजे हांगासरले गांवचे सगळे भाव आनी भयणांनो, आयज खूब उमेद दिसता जी आयज आमची कामां जायत आसा. जे आयज 50 वर्सां जालीं हो पंप हावस हांगासर बांदलेलो आनी तेजें केन्ना म्हाका दिसता लक्षात कोणीच हांगा इतले जावन गेले जाल्यार कोणीच लक्ष दिवंक नासलें. आयज तांकां खऱ्यांनीच उदकाची खूब प्रॉब्लम जाताले, जे आयज तेंचे आमी हांवें काम करून दिल्लें आसा. जे आयज हो पंप हावस एटलिस्ट म्हाका दिसता 20 लॅक्स तेजो एस्टिमेट आसा आनी ताका ऑलरेडी 2 हे घातलेले आसा, आमचे पंप घातलेले आसा. तशेंच तो हांगासर शिफ्ट करून न्यू पंप हावस बांदून ते लोकांक सगल्यांक हें उदक पावतलें. जे आयज शेती शेती म्हणटा ते खऱ्यांनीच आयज आमच्या सगल्या लोकांनी शेती करपाची गरज आसा. ताका लागून म्हाजो सगल्यांक हो सपोर्ट आसतलो, कित्याक जे आयज हांगासर शेत कापणें जें मिशीन आहा तेंय बी मिशीन आयज हांवें लोकांक आमच्या पेडण्यान सगल्यांक फ्री दिल्लें आसा. जे कोणाक 50% गव्हर्मेंट दिता आनी 50% लोकांनी आपले दिवचे, ते हांवें तेंच्यांनी दिवंक ना, ते स्वता हांवें दिल्ले आसा तांकां, कित्याक म्हाका जाय अशे लोक सगळे शेती केल्ले. कित्याक आयज शेत करीत जाल्यार लोकांक जे आयज कामाक वचना तांकां खूब सपोर्टींग जाता. ताका लागून हे तेंच्यांनी सगल्यांनी विचार करचो, जे कित्याक आयज लोक पळयता कित्याक गव्हर्मेंटा कडसून कितें तरी मदत मेळची आनी ते लोकांक शेती करपाक हांगासर तांकां सपोर्टींग मेळचें. ताका लागून म्हाजो सपोर्टींग तांकां सदांच आसतलो. जे आयज हांगासर काम केल्लें आसा फकीरपाट्यार, जे आयज पंप हावसाचे आयज हांगासर न्यू आयज उद्घाटनाक आयज सगळे जाण हांगासर म्हाज्या वांगडा आसा, तांकां हांव मना काळजांतसून thanks म्हणटा. जे आयज बऱ्यान बरें हें काम तुमकां लागून हें आयज शेताक लागून आयज केल्लें आसा, ज्या लोकांनी शेताक लागून इंट्रस्ट दिवचो आनी लोकांनी ते शेत करचें. आनी जे आयज फकीरपाड्यार खुबशीं कामां हांवें हातीन घेतलेलीं आसा, जे आयज स्कुलाचे म्हणटात ते ते ऑलरेडी आतां जाल्लो, आतां टेंडराकूय आसा ते, आतां थोड्या दिसांनी तें काम चालू जातलें. अशें खुबशीं कामां हांगासर तेंची आसा ती ऑलरेडी हेका घेतलेली आसा फायली, आनी जाता इतले फास्ट ती सगळीं कामां करून दितलो. म्हाजी अशीच कामां आसता, जे कामां सगळ्या वाड्या वाड्यांनी जे आयज आमच्या पेडण्यान सगळे 12 पंचायती आनी मुन्सिपाल्टी आसा तांकां सगळ्या हेका मेंबर्स जे मेंबर्स आयज काम करतात, बऱ्यान बरें काम करतात, जे आपल्या खऱ्यांनीच गरज कितें आहा पळय ते पयलीं ते सांगतात आनी ते काम करून घेतात. म्हाका खूब बरें दिसता जे मेंबर्स, सरपंच, तशेंच मुन्सिपाल्टीचे चेअरपर्सन, आमचे कावन्सिलर सगळे बरें काम करता. अशेंच तेंच्यांनी काम करचें आनी लोकांक अशें जे आयज काम करताले लोक तेज्या फाटल्यान रावतात, ते खऱ्यांनीच ते अशें काम करून दीत जाल्यार सगळेच लोक आमच्या फाटल्यान रावतले आनी अशेंच तेंच्यांनी आमच्या फाटल्यान रावचें. आनी सगल्यांची कामां जे आयज आमचो डायनेमीक CM आसा तो बऱ्यान बरें आमचे कामां करता आनी जे बऱ्यान बरें आमचे फायली पास करून दिता, जाल्यार अशेंच तेणी हांगा लक्ष दिवचें आनी आमची कामां सगळीं करून दिवचीं. इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. Thank you. सगळ्यांक नमस्कार. हांव आतां आमच्या फकीरपाड्या म्हाज्या वॉर्डान आसा आनी सर येयल्ले आसा हांगा. हांगा खूब वर्सां आमची हें आसली की लोकांक शेतकऱ्यांक उदकच पावनासलें, ते पंप जुने जाल्लेले. ते कारणान आयज आमकां आमदारान आमच्या आमदारान आमचें आयज पूर्ण केल्लेलें आसा. तशेंच आमचे ते पंप हावस आसा ते हांगा शिफ्टींग केल्ले आसा, न्यू बांदता हांगा, ते आमचें आज काम पूर्ण जालें. तशेंच आमची फुडें आनी 2-3 कामां स्टार्ट जावपाची आसा. सरान ऑलरेडी सांगलें म्हाका, रिटर्निंग वॉल एक आसा, स्कुलाचें काम एक नाता हें आसतलें जेन्ना स्टार्ट जावपाचें आसा. ते खरेंच सराचें हांव अभिनंदन करता, कित्याक अशें आमच्या वॉर्डान कोणी कामां करून सरान फर्स्ट टायम आमची कामां केलेली आसा. अशीच फुडें आमी सगळे सरा वांगडा आसतलो, अशीच आमची कामां सर फुडें करतले. आमच्या सगळ्या फकीर वाड्यान सांगता हांव की सगळ्यांनी आमच्या सरा फाटल्यान उबें रावपाची आयज गरज आसा, कित्याक फुडें झेडपीचें इलेक्शन आसा. कित्याक तर आतां जो सर कोण सांगता त्या फाटल्यान आमी सगळे उबे रावन तेका आमी निवडून हाडटले. आमी 100% सराच्या फाटल्यान आसा. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.